नमस्कार, म्हजें नांव अपुर्वा राजेश कारापुरकर आनी म्हज्या कवितेचें नांव जावन आसा हांव एक स्त्री. ही कविता हांवें स्वता बरयल्या. कोण म्हणटा स्त्री तूं, कोण म्हणटा स्त्री तूं, कोण म्हणटा आवय तूं, तर कोण म्हणटा रान्नी फुड्यान बसपी, तर कोण म्हणटा रान्नी फुड्यान बसपी फकत एक मनीस तूं. मनाक लागलें हें खरेंच दिसून, मनाक लागलें हें खरेंच दिसून आयलें म्हाका रडूंक. पण काळीज आसलें म्हजें धीट, पूण काळीज आसलें म्हजें धीट, केलो हांवें विचार नीट. रडत बसलें जाल्यार पावचें ना हांव खंयच, रडत बसलें जाल्यार पावचें ना हांव खंयच, उरतलें हांव अशेंच हांगाच. पूण जर कितें खटपट केली जाल्यार, पूण जर कितें खटपट केली जाल्यार दुख्ख तरी मातशें जातलें कमी. फकत चूल मूल करूंक नाका म्हाका, फकत चूल मूल करूंक नाका म्हाका, ओलांडपाक जाय घरची रेख. भायर वचून बरें शिकपाक जाय, भायर वचून बरें शिकपाक जाय, करपाक जाय डॉक्टरेट. तांकां दिसता हांव अशक्त, तांकां दिसता हांव अशक्त, पूण खबर ना अजून म्हजी शक्त. महिषासुराक मारपी हांवूच ती, महिषासुराक मारपी हांवूच ती, आसा हांव सशक्त. हय हय स्त्री हांव, हय हय स्त्री हांव, आवय सुद्दां हांवूच. पूण फकत रान्नी फुड्यान बसपाक जल्म जावंक ना म्हजो, पण फकत रान्नी फुड्यान बसपाक जल्म जावंक ना म्हजो, कारण राणी लक्ष्मीबाई, सुनीता विल्यम्स, मॅरी कोम आदी सुद्दां हांवूच. हय हय स्त्री हांव, हय हय स्त्री हांव, आवय सुद्दां हांवूच. पूण फकत रान्नी फुड्यान बसपाक जल्म जावंक ना म्हजो, पूण फकत रान्नी फुड्यान बसपाक जल्म जावंक ना म्हजो, कारण राणी लक्ष्मीबाई, सुनीता विल्यम्स, मॅरी कोम आदी सुद्दां हांवूच. देव बरें करूं.